आजचे मिटिंगेन धोणांक कांय सूचना केल्यो कित्याक झुंबड जावंक येना आमी क्यू सिस्टम करतल्यो धोण आनी बाकीचे पब्लीक आसा पळय न्ही तांकां एकूच रोल सोडचे ना दोगांक अलग अलग दवरता जाल्यार तेंची एंट्री वेगळी आसतली फक्त एक्झीट आसा ती कॉमन आसतली पूण जेन्ना धोण भितर वयतले तेन्ना जनरल पब्लिकाक स्टॉप करतले आनी जेन्ना जनरल पब्लिकाक सोडटले तेन्ना धोणांक स्टॉप करतले अशे भशेन एक नियोजन आसा त्याच बरोबर हांगासर कितें जातालें वतान ताटकळत रावचें पडटालें धोणाक जात्रेच्या दिसा 7 दीस पय त्या खातीर आमी कितें केलां की हांगासर ज्यो देवस्थानचो प्राकार आसा न्ही सभोवतालच्यो जागा ती जवळ जवळ आनीक 1000 मिटरान वाडयल्ली आसा म्हणजे प्लॅनिंग लेवल केल्ली आसा आनी ह्या जागेन जंय दुकानां लागतालीं तेका कंप्लीट प्रतिबंध केला आनी सरकारी यंत्रणेचें तशेंच म्हणणें आसा हायकोर्टाच्या हेचे आमचे एफेक्ट फायंडींग कमिटीचे तशेंच हें आसा फायंडींग की हांगासर दुकानां खंयचीच लावपाक मेळची ना आनी आमी दुकानां लावपाक दिवची ना त्या खातीर धोणाक हांगासर येवन समजा गर्दी सुद्दां आसली जर न्हू तर आमी ते मांडव घातल्या कारणान मांडव घातलेले पेंडल आनी तितून तांकां सावळेन रावपाक मेळटलें तेंचे काही प्रकारे आमी उदकाची वेवस्था आमी कमिटी करतात बिल्डिंग एरिया आमी एडिशनल मेजर घेतिल्लो आसा सगळे रोड एका पर्टिक्युलर लोकेशनाचेर येतले आनी तेच्या नंतर एक पुलीस कोऑर्डिनेशन बॅच वायज 20-25 जाणांचो ग्रूप करून ते होमखंड एरियान वतले आनी मागीर सिस्टमॅटीक रिच्युअल करतले सो अशें आमी प्रशासन वेगवेगळे मेजर्स घेत आसा आनी आतां इवन आमी जॉयंट टास्क फोर्स म्हणून एक ऑर्डर काडिल्ली आसा जे वेगवेगळे डिपार्टमेंट रिप्रेझेंटेटीव आसता अंडर मामलेदार आसतले पुलीस डिपार्टमेंट आसतले तशेंच PWD इलेक्ट्रिसिटी तशेंच फायर इमर्जन्सी सर्वीस जे सगळे टेम्पल प्रिमायसिसान सेफ्टी नॉर्म्स चेक करतले वेद म्हणजे पवित्र आहा ते तुम्ही लोकांक ते मारपाक यूज करू नका बरेचशे इन्सिडंट आमी पळयला कॅमेरात दिसता त्या दिसा चुकीचो हे केल्लो आसता तांकां मुख्य जाता आनी वेगळी मेसेज वता की आमी हे सगळे देवीची सेवा करपा खातीर सगळे भक्तगण जमलेले आसता ती देवीची उत्सव जो आमी व्यवस्थीत रित्या पार करपाक जाय एक व्यवस्थित चांगलो मेसेज एक स्प्रेड जाता सो सगळ्या लोकांनी हांव मागता की तेंच्यांनी सहकार्य करचें प्रशासनाक ह्या फावट आनी जें सांगलां ह्या फावट स्पेशल टास्क फोर्स असो एक तयार केल्लो जी जात्रा जातली त्या दीस पयले दीस मुड्डी वयल्यान ते हांगा पर्यंत देवस्थान पर्यंत एकय दुकान आमी परमीट करचे ना खंयच्याच परिस्थितीत जर कोणी ते केले जाल्यार ते इमिजिएटली स्पेशल टास्क फोर्स ते उखलतले आनी व्हरतले हेची दक्षता घ्या हे जातले ही अंमलबजावणी जातली हेची खात्री प्रशासन घेतले Want skills that actually get you hired? Join Metacore Computer Training Academy, a government-recognized institute shaping future professionals. Learn computer applications, hardware and networking, Tally, office applications, graphic designing, typing and video editing. Plus, explore Avantia certified professional programs in cybersecurity, AI, blockchain development, digital marketing and data science. Perfect for students, job seekers, professionals and business owners. Update your skills, upgrade your future. Call 937-3478-923 and visit metacorecomputersacademy.in. The voice for coin.